मिल्टन मार्केस हो गोवा फॉरवर्डाचो खामो आशिल्लो. ते गोवा फॉरवर्डाचे आदले म्हणयारे आशिल्ले आनी शिवोले मतदारसंघान तांकां लागून आमकां जैत मेळिल्ले अशें ह्या वेळार गोवा फॉरवर्डाचे फातोडीचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी म्हळां. एक खडेगान व्यक्तिमत्व आनी स्वाभिमानी शिवोलकार म्हूण वाटचाल करून यशाक पाविल्लो. तांची उणीव सदांच भासतली अशें ते मुखार उलयले. आपल्या जैता खातीर तांणी खर परिश्रम घेतल्या आनी तांच्या उपकारान हांव उरतलो. ते आपणाक भावा सारखे आशिल्ले. आपल्या जैताचे ते खरे शिल्पकार अशें ह्या वेळार शिवोलेचे आमदार विनोद पालेकार हांणी म्हळें. मिल्टन मार्केस हो आमचो खामो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो आदलो स्पोक्सपर्सन. म्हाका ताजे बरोबर जो हांवें टायम स्पेंड केला चड करून शिवोले मतदारसंघान आमची जी कॅम्पेन केली पयली मिटींग लास्ट मेरेन जैत मेळ्ळो म्हणसर तो आमचे बरोबर सारको आशिल्लो. आमचो खांबो आनीक वायट दिसता की आज ताजे घरा मरण पळोवपाक येवचें पडटा. मिल्टन म्हणटा तो एक खडेगांत गोंयकार जो भागवलो ना एक स्वाभिमानी शिवोलकार असो म्हणू येता. आनीक म्हाका दिसता एक लोकल पॉलिटिक्सान इतले वर्सां सरपंच जावन स्टेबिलिटी जी दाखयल्या हो एक मॉडल गोंयाक फॉलो करपाक दुसऱ्यां खातीर एक इन्स्पिरेशन कशें दुसरे जे लोकल लेवलाचेर राजकारणी आसा तांकां कळपाक जाय की रुटेड टू द ग्रावंड म्हणल्यार कितें तें ताणें दाखोवन दिल्लें आहा आपल्या लायफान. वायट दिसता की तो इतले बेगीन गेलो म्हणून पूण देवाच्या हातान आसता मनीस केन्ना वचप तेंच अशें म्हणून आमी हें वर्सूच तशें पळयलें जाल्यार गोंया खातीर आनी गोंयकारा खातीर पनवतीचें वर्स वर्सान आनी एक बरो गोंयकार गेलो. विधानसभेच्या विजयाचो शिल्पकार म्हटल्यार मिल्टन मार्केसाक म्हणू येता. म्हाज्या विजयान तेणीन जे परिश्रम घेतल्या रात दीस ज्या तरेन तो झटला ते आयुश्यभर म्हाज्या मनान आसतले. तेजे उपकार मरा पर्यंत हांव विचारचो ना. एक सच्चो एका भावा सारको खुल्या दिलाचो मनीस आज ह्या संवसारांतल्यान गेल्लो आसा. भावा सारकें तेणी म्हाजेर प्रेम केलें. आमी दोगूय पार्टनरूय आसा एका रियल इस्टेटीन आनी त्या बरोबर दोगूय प्रवासांनी सुद्दां ज्या वेळार आमी भोंवताले अनेक दौरे आमी परदेशान सुद्दां केले पण बरोबर रावले बरोबर खाल्ले बरोबर जेवले बरोबर न्हिदले. एक वेवस्थीत अशें जिवन एक सच्चो पिता जेचो एक चलो आसा जेची एक चली आसा बरी दोगांय तेच्या धंद्यान ताका बरें सहकार्य करता. तेंची धर्मपत्नी आज तेंचे पहाडा सारकें दुख्ख येयल्लें आसा. परमेश्वरान तांकां तें सहन करपाक सहन शक्ती दिवची अशें हांव परमेश्वरा कडेन देव. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजी.